आणि हांगा न्ही विशीस बरयला आपापले आणि खूप बरे बरे विशीस आसा. सो हांव रीड करताले. खूप बरे आसा सामके बेस्ट. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज क्रिसमस आणि करिशाक बी सुटी आणि जशें की आमी लास्ट व्लॉगान सांगलेलें की आमी वयतली म्हणून खंय भोंवपाक बी. सो फायनली जालें, प्लॅन आमचो सक्सेसफूल आणि आता आमी लेट भायर सरल्या कारण लेटूच चड मजा येता न्ही पळोवपाक सगळे स्टार्स बी. आणि आमच्या कृष्णवाचो फर्स्ट क्रिसमस, सो तेजो फर्स्ट म्हणल्यार ताका सगळें दाखोवपाक जाय म्हाका. लायटिंग, स्टार्स, डेकोरेशन्स ते सगळें हांव दाखयतलें ताका. आतां सद्या न्हिदला तो, न्हिदोनी म्हटलें. आनी न्ही आमचो दोगांचोच प्लॅन आसलो, आमी दोगांच वचपाची आसली. मागीर दनपारां हांवें जस्ट विचारलें एका अंकिताक, शशांकाक बीन फ्री आसा गो येता काय म्हणून. ती आसा म्हणपा लागली फ्री. सो आमचो मागीर प्लॅन जालो. सो आतां आमी सगळीं वयता आनी आतां आमी रावल्या, तांकां वेट करता. आतां हांगासर पेट्रोल पंपार आसा आमी फोंड्या आणि तो असले आम्ही पयलीं फार्मासी कडेन. सो म्हटलें थंय नाका, हांगाच रावय म्हटलें. सो आतां आमी हांगा रावल्या. सो अजून कांय डिसायड जावना सारकें खंय वचपाचें कितें तें. सो डिसायड बी करता आणि तुमकां बी दाखयता आमी खंय वयता ती. सो गायज फायनली म्हाजी बेस्ट फ्रेंड्स आयली आणि शशांकान आमकां लेट केलो. अंकिता, करीश आणि बाबूक हांवें मुद्दम ड्रेस घातला सो क्रिसमस सेलिब्रेशन. तुम्ही पळोवपाक शकता. आणि आता आमी वयता आमचे फोंडेचे चर्च आणि तुमकां दाखयता कितें कितें आसा ते डेकोरेशन्स बी सगळे. गाईज आम्ही फोंडानी चर्ची कडे वचून आयली. सगळे डेकोरेशन्स बी सगळे पळयले आणि मागीर म्हटलें मडगांव या म्हणून. सो आतां आमी मडगांव आसा आणि आतां हांगासर न्ही बरें केलां डेकोरेशन. सो आमी ते पळोवपाक आयले आतां आणि तुमकां बी दाखयता. आणि न्ही बाबू सामको जागो जालो लायट्स बी पळोवन आणि ताका खूब आवडलें. बरो पळयता सगळें लायटिंग बी सगळें. आतां जागोच आसा तो न्हिदोना.
न्ही विशीस बरयला आपआपले आणि खूप बरे बरे विशीस आसा. सो हांव रीड करताले. खूप बरे आसा सामके बेस्ट. जाले आता आमचे भोंवोन सगळे पळयले बी आमी आतां आनी आतां आमकां लागले भूक. आतां आमी वयता जेवपाक. हांगा न्ही बरें डेकोरेशन केलां तुमकां दाखयता. सो हें पळया अशें आसा. हें नांव न्ही कोकम मोहितो ऑर्डर केला बट तितून आयस फोन म्हाका आतां टेन्शन आयलां पियो काय नाका तें. सो गायज आमी ऑर्डर केला पनीर कढाई, चीज गार्लिक नान, मशरूम चिली आणि वेज फ्राईड राईस. आयज थर्सडे न्हू म्हणून आमी सगळे वेजच ऑर्डर केला. पावली आमी आतां घरा. ऑलमोस्ट 10:30-11 जाली आमकां पावता म्हटलें आनी आतां जाली 11:30. आनी आयचे दिसांनी खूब मजा आयली सामकी आनी खूब एन्जॉय केले आमी आनी इतके बरें दिसलें हांगा पळोवन. आनी कृष्णवान सुद्दां खूब एन्जॉय केलें. रडो बी ना तो कारण ताका त्यो लायट्यो बी बऱ्यो दिसपाक लागल्यो आनी रातचे चड बरें दिसता न्ही लायट्यो बी म्हणून आमी मुद्दम लेटूच गेली. म्हटल्यार बाबूक बी पळोवपाक बरें पडटलें म्हटलें. आनी न्ही खूब आनी न्ही इतकी क्रिएटिविटी आसली न्ही. क्रिएटिविटी म्हणटा पळय आनी तो आर्ट आसलो तो इतके पळोवन सामकें मन सामकें भरून आयलें सामकें. ते स्टार्स म्हण, क्रीब म्हण, प्लस क्रिसमस ट्रीज म्हण खूब बरे भशेन डेकोरेशन केल्लें. आनी अशें आनी थंय न्ही मडगांव बी न्ही अशें ट्री आसली आनी तेजेर वीश लिस्ट केला हांवें थंय व्लॉग मातसो. तो वीश लिस्ट बरयली आनी अशी खूब बरे बरे विशीस आसले ते रीड करून सामकें बरें दिसलें म्हाका सामकें. अशें की आपले मम्मीचें हेल्थ बरें दवरुनी, आपली बोर्ड एग्जाम पास जावनी, म्हाजे पप्पाक अशें बरो जॉब मेळोनी, अशे विशीस आसले. आनी हे सगळे ऑलमोस्ट खूब रीड केले हांवें चडशे जे म्हाका म्हाजे कडेन पॉसिबल आसले पळय. सो हांव देवा कडेन मागता की तेंचे सगळ्याचे वीश बरे कंप्लीट जावनी म्हणून. खरें बरें आसलें. आपल्या फॅमिली खातीर मागला खूब जाणांनी, आपल्या स्वता खातीर जॉब मेळोनी बी सगळें. सो हांव मागता की खरें वीश कंप्लीट जावनी म्हणून तेंचे. आनी न्ही आनी मागीर आमी येतना मागीर आमी हेका गेली जेवपाक गेली. सो जेवण बी खरें बेस्ट आसलें. मशरूम चिली बी बरी आसली आनी मेन म्हटल्यार मोहितो म्हाका न्ही टेन्शन आयिल्लें पियो नाका कारण आयस आसलो बट आसूं पिलें. सदां म्हटलें लायम सोडा आमी ऑर्डर करता न्ही. सो दीस टायम म्हटलें कितें तरी वेगळें ऑर्डर करुया आनी खरें बरें आसलें सामकें ऑथेंटीक म्हणटा पळय तशें कोकम आसलो टेस्ट. सो तुमी ट्राय करा मुद्दम इफ सपोज तुमी थंय गेली जाल्यार ते रेस्टॉरंट. आनी इवन जेवण सुद्दां बरें आसलें. खूब आवडलें आमकां जेवण आनी सर्वीस बी बरी आसली थंय. सो आमी अशें चड टायम बी रावपाक पडना आमकां. आमी मागीर रोखडी आयली. सो बरें दिसलें आमकां आनी मेन बरें दिसलें न्ही म्हाका थंय सबस्क्रायबर मेळ्ळे आमचे. सो तुका न्ही खूब खूब थँक्यू की तूं मुद्दम आयली म्हणून आमचे कडेन उलोवपाक आनी तुमचे कडेन उलोवन न्ही खूब बरें दिसलें आमकां बी. आनी अशें कोणू अशें आमकां मेळ्ळी न्ही जाल्यार प्लीज म्हाका आमचे कडेन उलोवपाक येया कारण म्हाका बी खूब जाय उलोवपाक बी. सो बरें दिसलें म्हाका की तुमी म्हाका सांगलें की आमी व्लॉग बी पळयता म्हणून आनी खरेंच बरें दिसलें. करिशाकूच आवडलें. सो आमी तेंच डिस्कस करी बरें जालें म्हणून आमी मेळ्ळी ती म्हणून. म्हाजो व्लॉग न्ही हांगाच एंड करता. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक इफ तुमकां म्हाजे व्लॉग आवडटा जाल्यार. सो मेळ्ळे आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.